राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी नशामुक्त भारत नशामुक्त गोय ही मोहीम आनी वेलनेस कॅम्प लॉन्च केला। हो कॅम्प नॉर्थ गोवा एडिक्शन ट्रीटमेंट फॅसिलिटीच्या मार्गदर्शनाखाला साई नर्सिंग इन्स्टिट्यूटान जाला। ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री म्हणतात, ड्रग्स तंबाखू सोरो ह्या सारकिल्या व्यसनाकडेन गांभीर्यान पळोवंक जाय आनी ताचेर उपचार करूंक जाय। त्याच प्रमाण सगळे सरपंच आणि पंच सदस्यांनी लोकांमध्ये जनजागृती निर्माण करची म्हणून मुखेलमंत्र्यांनी आवाहन केला। तसेच समाजातल्या ह्या वाईट प्रवृत्तीच्या विरोधात सगळ्यांनी एकट्यान येऊन लढचे अशेंय मुखेलमंत्री ह्या वेळार उलयले। या मोहिमेचो मुखेल हेत हो व्यसन मुक्त आणि निरोगी गोंय घडवप इतलेच आसा। ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी नशामुक्त भारत नशामुक्त गोवा ही कॅम्पेन सुरू करपाचो आमचो उद्देश आसा। इंटरनॅशनल डे अगेन्स्ट ड्रग्स 26 तारीख म्हणजे पयरूच इंटरनॅशनल डे अगेन्स्ट ड्रग्स हो दीस आमी मनयलो आनी तेच दिसा सांखळेंतल्यान आमी एक रॅली सुरवात केली। आमी ड्रग्स म्हणटा आसतना बरेचशे फावटी जे कोण तरी भायर विकता बीन म्हणटा गांजा बिंजा सगळे भितर आयले। हातूंत सगळें जाता, तंबाखूय येता, गुटखाय येता, सोरोय येता, चरसूय येता, गांजाय येता आनी सगळें येता। आयचो मेन कार्यक्रम जो कित्याक बऱ्याचशा जाणांक दोतोरान आत्तां सांगलें, कोणायकूय जर म्हटलें तूं सोरो पियेता मरे जाल्यार वायट दिसता। तो म्हणटा ना हांव केन्ना केन्ना बसता, डेली ना चुकोन केन्नाय बसता म्हणटा तो। ओके, शेनवार आनी आयतारूच म्हणटा तो, दोनूच दीस। तो बसोन बसोन तेजी परिस्थिती इतकी वायट जाता की ताजे परिणाम तेज्या हेल्थाचेर जाता। तंबाखू खाताल्या भितर म्हणून बरेच जाण आज ह्या कार्यक्रमाक येवपाक हांवें सगळ्या पंचांक सांगलें, ते म्हणाले ना कोणूच येयना। पयलीं म्हणजे कोण येवपाक पळयना, आमकां पयलीं तांकां कन्विन्स करपाक कळपाक जाय। आमी सगळे जाण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स आसा, आमी लोक प्रतिनिधी आसा। लोकांक बरें कितें आनी वायट कितें हें पयलीं आमकां कळपाक जाय। आमी जेन्ना शिकतले बरें कितें आनी वायट कितें पळय न्हू, तेन्नाच ताजी मॅसेज आमी लोकां पर्यंत पावोवपाक शकतली। तांकां कशा पद्दतीन दोतोरान आत्तां सांगलें, ती हॅबीट न्ही, तो एक प्रकारचें दुयेंस। आमी जाका संवय म्हणटाले पळय न्हू, ती संवय न्हू, तें एक प्रकारचें दुयेंस आसा। आनी त्या दुयेंसाक जर आमी ट्रिटमेंट करिना जाल्यार तें दुयेंस सारकें जावचें ना। कोंकणींतल्यान निव्वळ सांगत जाल्यार, आनी तें दुयेंस जर सारकें जावपाक जाय आसत जाल्यार आमी प्रसाद घेतलो, दोरो बांदलो आनी बाबा कडेन गेले म्हटल्यारय सारकें जावचें ना। तें दुयेंस सारकें जावपाक ताका वखदांच घेवची पडटा आनी ती वखदां दिवपाक आमच्या मदीं आमचो स्पेशलिस्ट दोतोर डॉक्टर धुमे आहा, जो सातत्यान आजिलो हॉस्पिटलांत हाजी ओपीडी आसता आनी डेली ओपीडी, ऑलमोस्ट इट इज डेली ओपीडी तो तेच पेशंट पळयता। म्हणजे दोतोर धुमे कडेन गेलो काय तो सोऱ्याकार मरे म्हणटात। हांव त्या खातीर म्हणटा हो कन्सेप्ट तकलेंतलो काडून उडयात। आपल्याक एक दुयेंस जालां तें आमकां म्हणजे आमी जाका म्हणटा की आपल्याक संधिवाताचें जालां, म्हाका प्रेशराचें जालां, म्हाका हार्टाचें जालां, ओके, कोणाक नेर्वाचें जालां, आमी सगळे जाण वखदां घेता। ऑलमोस्ट 40 वर्सां जाल्या उपरांत आयज काल पळयता प्रत्येकाक गुळी घेवची पडोंक लागल्या। हांव 40-50 सांगना, कोणा अजून लागोंक ना जाल्यार तो बरी गजाल, तो बरो आसा म्हणपाचो। ओके, डायबिटीज जाल्या आनी कितें जाल्यार सगळ्यांक गुळयो घेवच्यो पडटा। त्याच पद्दतीन हे जाका एडिक्शन लागल्या, म्हणजे जाका आमी म्हणटा हितून सोऱ्याची संवय न्ही, तंबाखू सुद्दां रेग्युलर खावप ही लागलेली हें एक दुयेंस। आनी तें दुयेंस जर बरें जातलें आसत जाल्यार आमकां ताका वखदां घेवपाची गरज आसा। आनी ताकाच लागून आयचो कार्यक्रम जो आसा हो 26 तारखेक जो इंटरनॅशनल डे अगेन्स्ट ड्रग्स हो दीस जालो, तो कॅम्पेन सुरू करता आसतना आयचोय कार्यक्रम तेजोच एक भाग ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचो नशामुक्त भारत ह्या कॅम्पेनिंगाच्या सकयल आज आमी गोंयांत ही कॅम्पेन सुरवात करता। आमच्या मदीं तशेंच अल्कोहोलिक्स एनोनिजम म्हजो मित्र बाब विशांत आनी ताजी पुराय टीम ते आयल्या। हितून ट्रिटमेंट 2 पद्दतीन जातली। हांव परत एक सांगता, आज म्हणजे हांव थोडेशे पंच सरपंच आयला तांकांय रिक्वेस्ट करता, हांव म्हाजें भाशण उलयतलों आनी हांव वतलों। हांव गेल्या उपरांत तुमी सगळे जाण म्हाज्या फाटल्यान धांवन थंयसर येवं नाकात। एक दोतोराचें भाशण सोंपासर 15 ते 20 मिनटां रावात, तें आयकात, तें खूब म्हत्वाचें आसा। कित्याक म्हत्वाचें आसा की हेजे दुश्परिणाम आपल्या शरिराचेर, आपल्या फॅमिलीचेर, आपल्या भुरग्यांचेर कितल्या मोठ्या प्रमाणात जाता तें तो एक्सप्लेन करतलो। हातूंतल्यान भायर कशें काडप, ह्या हातूंतल्यान आमकां जर एखाद्या मनशाक भायर काडप
ताज्या इतकें वेगळें पुण्य ना. आमी एक मनीस न्ही, एक पूर्ण फॅमिली वाचयता. आनी इट खूब सोंपें आहा. आमकां फक्त प्रोसिजर फॉलो करपाक जाय आनी तो प्रोसिजर जर वेवस्थीत रित्या फॉलो केलो, आज दोतोर हांगासर कितें कोणाक आडवे घालून तपासतलो वाचतलो अशें कांयच ना. तो सिंपल प्रोसेस सांगतलो. त्या प्रोसेसांतल्यान कोणाक वखदां घेवपा खातीर आजिलो दिवपाची गरज आसा, कोणाक वखदां घेवपा खातीर आमच्या दोतोर अतुल पै बिरा कडेन वचपाची गरज आसा, ताका ते गायड करतले. आनी नवीन नवसंजीवनी हो संकल्पना तांच्यांनी सुरवात केल्या. नवसंजीवनी ह्या संकल्पनेच्या अंतर्गत ते म्हापशेच्यान उलयतले. पेशंटान फक्त दोतोर अतुल पै बीर किंवा ताजो दोतोर आसा ताज्या समोर वचून बसपाचो, तो ताका गायड करतलो. म्हयन्यांतल्यान एकदां आमकां वखदां आजिलोंतल्यान वचून हाडची पडटलीं. वखदां सगळीं फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटा आनी ती वखदां जर घेतली जाल्यार आमकां जी तंबाखूची संवय लागल्या, आमकां जी सोऱ्याची संवय लागल्या, आमकां जी गुटखाची संवय लागल्या किंवा आमकां डेंटोबॅगीची संवय लागल्या. बऱ्याच जाणांक डेंटोबॅग ती सुद्दां थोडे जाण कशे बरे कपडे वेवस्थीत घातले ना, आपल्याक कसलीच संवय ना, फक्त सकाळची एकदां डेंटोबॅग लायता म्हणटा. हेजे दुश्परिणाम उलयता आसतना तेणी सांगलें की 100% ह्या संवयीत आसलेलो मनशाक 100% 60 वर्साच्या उपरांत कॅन्सर जातलो म्हणजे जातलो. डिफरंट टायप्स ऑफ कॅन्सर. आपल्याक कितलीं वर्सां जगोंक जाय हें आपूण ठरोवपाचें. देव ठरयना. बरेच जाण म्हणटा ना त्या देवाचेर सोडलां. देवाचेर बीन कांयच ना, आपल्याचेरूच आसा. आपूण जर ठरयलें की मनीस नॉर्मल मनीस जो आहा पळय न्ही, वो 90 वर्सां सहज क्रॉस करूं शकता. 90 वर्सां. मागीर आपल्याक 40साचेर वयर वचपाचें काय आपूण 50साचेर वयर वचपाचें सगळें आपूण ठरोवपाचें. आपूण जर रेगुलर डायट, रेगुलर एक्सरसायज आनी व्यसनां पासून पयस रावलो जाल्यार सहज आनी बरो डायट घेतलो जाल्यार सहज रित्या म्हाका दिसता की 90 वर्सां मनीस जगूं शकता. म्हणून तें करपा खातीर म्हाका दिसता बरेचशे फावटी ह्या नशामुक्त भारत अभियान हें आमी आज हांगासर इतक्यात सुरवात करता. म्हणजे तांच्या कडेन आयज तपासूंक किंवा ते तुमकां पॅरामिटर्स दाखयतले. म्हणजे 10च्या वयर येता, 10च्या सकयल येता, कोण खंयच्या रेंजीन आसा हें सगळें ते सांगतले. तुमी बसून एकदां पळयात, कांयच फरक पडना. इवन दो कोण जो एकदां कशें आहा, आमकां बरेचशे फावटी सोरो पियेता तो सोरो पियेता म्हणना, बरेंच सांगता. तंबाखू खाता तो तंबाखू आपूण संवय आसा आपल्याक म्हणना. तो म्हणटा ना, आपूण केन्नाय खाता. कोणूच म्हणना. बट यू गो थ्रू द प्रोसेस. तुमी एकदां त्या प्रोसेसांतल्यान गेले काय ऑटोमॅटिकली दोतोर सांगतलो तुका ट्रिटमेंटाची गरज आसा. कदाचीत तुका ट्रिटमेंटाची 6 म्हयने गरज आसा, 9 म्हयने गरज आसा. हातूंतल्यान आमकां सगळ्या जाणांक तेंचो फिजिकली फिट, मेंटली फिट म्हणजे हो फिटनेस जो आहा पळय न्ही तुमच्या मदीं आमकां सगळ्या जाणांक दवरपाक जाय म्हणून हो कार्यक्रम ऑर्गनायज केला. वेळ पडलो जाल्यार तुमी एकदां आज तपासून, फाल्यां सकाळी तपासून आजिलोंतल्यान एकदां येयल्या उपरांत तुमकां जर मेडिसिन्स साखळे अवेलेबल करची पडली आसत जाल्यार ती इन फ्युचर आमी साखळे अवेलेबल करता. म्हणजे ती वेवस्था आमी तुमची करून दिता. तुमकां सगळ्या जाणांक थंय वचपाची गरज ना. पयले फावटी जर तुमकां सगळ्या जाणांक थंय वचपाचें जालें जाल्यार जितक्या जाणांक वचपाचें आसा, दोतोर सोमार किंवा मंगळारची दोतोर डेट डिसायड करता पळय न्ही, एक सिंगल गाडी करून सगळ्याच जाणांक वांगडा थंय हांव खोटें सांगना. म्हाका तुमची चिंता आसा म्हणून सांगता हांव. सगळ्या जाणांक गाडी करून वांगडाच थंय धाडुया. दोतोर एकूच आमकां डेट दितलो मंगळार किंवा बुधवार. सगळ्या जाणांक वांगडाच तपासतलो, सगळ्यांची वखदां दितलो, वांगडाच धाडटलो. जाल्यार हांव वचो, म्हाज्या वांगडा कोण येयत ना, बायलेन सांगलां हांव येयत ना म्हणून, तूं मर थंय सोरो पियेता म्हणटा. हो एक मायंडसेट आसा. कोणी सांगलां तुका सोरो पिवंक जाय म्हणून. एक तकलेंतले घरांतल्या मनशान जो पर्यंत ताका सपोर्ट करिना तो पर्यंत तेज्या एडिक्शनांतल्यान तो सुटचो ना. आमी ताका सपोर्ट करपाची गरज आसा आनी घरांतलो जर सपोर्ट करिना जाल्यार बींग अ लोकप्रतिनिधी म्हणून आमी सपोर्ट करपाक जाय. आतां पर्यंत बींग अ आमदार म्हणून म्हाका दिसता बऱ्याचशा जाणांक हांव कंटिन्युअसली दिसाक कमी, वर्साक कमीत म्हयन्यांक कमीत कमी 8 ते 10 लोकांक हांव पर्सनली दोतोरा कडेन धाडटां. वेळ पडल्यार गाडी घेवनूय धाडटां. आतां पर्यंत फाटल्या 10 वर्सांक म्हाका दिसता 20 ते 25 जाणांक डी एडिक्शन सेंटरान व्हरून दवरले, परत तांकां सारके करून हाडले. भितरले 80% लोक पूर्ण सारके जाले, 20% लोक अजुनूय मदींच घुसपट्टात. हांव खोटें सांगना. म्हणून आमची जबाबदारी आसा लोकप्रतिनिधी म्हणून आमीय बी सगळ्या जाणांनी ताका सपोर्ट करुया. कांयच हरकत ना. त्या खातीर म्हाजें म्हणणें आसा जितके जाण हांगासर आयल्या आनी जे कोण येवंक ना, म्हाजें तर म्हणणें अजुनूय तांकां आफोवन घेयात, अजुनूय तांकां एकदां तपासून घेयात आनी तपासल्या उपरांत तांकां कळटलें तुमच्या बरोबर आमी आसा. तुमचो सोरो सोडपा खातीर, तुमचो तंबाखू सोडपा खातीर. म्हाका खबर आहा बरेच जाण म्हणटा ते घाणीन काम करचें पडटा म्हणून पिता.
पण घाणीन काम करचें पडटा म्हणून जर पिलें जाल्यार तूं आनीक तुजें आयुश्य वेस्ट करता. तुका जे इक्विपमेंट जाय थंयसर आमी तर म्हणटा की जो कोण वेस्ट मॅनेजमेंटान काम करता ताका 100% इक्विपमेंट दिवपाचें. आयदर ताका मास्क आसतलो, ग्लोव्ज आसतलो, मॅकनायज्ड मशीन आसतलें, उखलपा खातीर कितें हें दिवपाक जाय, वील प्रोवायड यू. हें न्ही की काम करता म्हणून आपूण सोरो पिता म्हणपाचें बंद करात. तुमकां जर इक्विपमेंट म्युन्सिपालिटी दिना आसत जाल्यार ती दिवपाची म्हजी तयारी आसा. त्या खातीर सांगलां, कदाचीत हेल्मेट आसतलें, ग्लोव्ज आसतलो, मास्क आसतलो, रेग्युलर कपडे चेंजींग आसतलें, 2 ड्रेस आसतले, वयता तो काडून आपूण बाबा काम करून गेलो काय घरा कडेन वचून फ्रेश न्हालो काय आपूण फ्रेश जालो. म्हणजे हे सगळें ते भायल्या भायर दवरले, चेंज केले, ह्यो सगळ्यो गजाली आमची दिवपाची तयारी आसा. बट ताका लागून पिता हें सोल्युशन न्ही. वास येता, घाण येता म्हणून आपूण पिता सर ना. तूं तुजे वयल्यान हेल्थ पिड्ड्यार करून घेता. हांव ते लिवर, पॅनक्रियास तितूर वचना. बट तितूर आपलें आयुश्य कमी करून घेता वयल्यान जाल्यार. ओके. हाज्या खातीर म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की आमी एक बरें जीवन जगपा खातीर किंवा नशामुक्त भारत, नशामुक्त गोवा ही कॅम्पेन जी आयच्यान सुरवात जाता, ही पुराय गोंयांत वेगवेगळ्या भागांत अशेंच फक्त तो सांखळेत जाला असो न्ही. दोतोर म्हणजे डॉक्टर धुमे हे कंटिन्युअसली अशा पद्दतीचे पेशंट रेग्युलर पेशंट 150 ते 200 पळयता. तरी नशीब बरें की हांगा तशें आज म्हणजे ड्रग्स डायरेक्ट जे चरस गांजा घेवपी हे तरी लोक आमच्या वाटेन ना किंवा ते एडिक्टेड जाल्ले ना, एडिक्टेड जावचे न्ही कोणी अशें म्हजें म्हणणें आहा. पण जर कोण चुकून सुद्दां आसत जाल्यार तांकांय बी ह्या प्रोसिजरांतल्यान वचप गरजेचें आसा. आज पयलेच फावटी अशा पद्दतीचो नशामुक्त भारत ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या व्हिजनाच्या सकयल हो प्रोग्राम आमी हांगासर आयोजीत केला. म्हाका खोस भोगता की नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट डी एडिक्शन सेंटराची पुराय टिम्स, तांचे डॉक्टर्स आनी बाकी पुराय टीम आज आमच्या आफोण्या वयल्यान खास करून हांगासर आयले आनी नशामुक्त भारताची कॅम्पेन ही हांगासल्यान सुरवात जाता. ऑनरेबल PM's व्हिजन नशामुक्त भारत हे करपा खातीर आमी आज सुरवात केल्या. हाका साथ फक्त आमचो सगळ्यांचो जाय, तो सगळ्या लोकप्रतिनिधींनी, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स, पंच, सरपंच, कावन्सिलर आनी यूथ व्हॉलंटियर्स जे तरणाटे आसात, यूथ व्हॉलंटियर्स म्हणून तेंच्यांनी जर काम केलें आसत जाल्यार आमी सगळ्या जाणांक ह्या नशेंतल्यान भायर काडपाक शकतले. ते करपा खातीर तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्याची गरज आसा. हांवें जशें सांगलां तशें दोतोराचें 15 मिनटाचें भाशण हें सगळ्या जाणांनी आयकचें आनी ताज्या उपरांत एक तेजो ल्हानसो प्रोसिजर आसतलो. तो प्रोसिजरांतल्यान ते बाकीच्या सगळ्या जाणांक तो प्रोसिजर केल्या उपरांत जेका कोणाक जी ट्रिटमेंट सांगता, जेका कोणाक जी हें करता, आमचे फॉलोअप हे साई नर्सिंग इन्स्टिट्यूटची टीम ज्या मॅनेजर बाब संतोश आसात तो सगळ्यांची नांवां बरोवन तांकां वचपाची सगळी वेवस्था ही फ्री ऑफ कॉस्ट करतले हाचें तुमकां आश्वासन दिता.